जेका जी पनिशमेंट दिवपाक जाय पळय न्ही कायद्याच्या हातूंतल्यान ती पनिशमेंट जी आहा पळय न्हू ती 100% ताका मेळटली ह्यान फुडें. ताच्या खातीर खंयसरूच कोणाचीच दया माया केली वयची ना, कारण दे आर द पब्लीक सर्वंट. आमी सगळे जाण जे आसा पळय न्ही इन्क्लुडींग द आमदार आनी मुख्यमंत्री हो लोकांचो सेवक पयलीं आसा. लोक जे आसा पळय न्ही जनता जी आसा पळय न्ही ही राजा आसा तीच आमकां तेंच्यांनी ह्या खुर्चेर बसयल्या आनी शेवटी जे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आर द लोकांचे सर्वंट आसात ताच्या खातीर ते पगारूय घेता जाल्यार तेंच्यांनी लोकांक सर्वीस दिवपाची गरज आसा. आनी ताच्या खातीर कायद्यान जी पनिशमेंट आसा अकॉर्डिंग टू द सीसी कंडक्ट रूल, जर एखाद्याक शोकॉज दिवपाची जाल्यार शोकॉज, एखाद्याक सस्पेंड करपाक जाय जाल्यार सस्पेंड, एखाद्याची पेन्शन जर कॅन्सल करपाक जाय जाल्यार एखाद्याची पेन्शन, आनी जेका एखाद्याची तेज्या सिआरात जर तेजो रिमार्क मारपाक जाय, शेरो मारपाक जाय जाल्यार तो किंवा तेज्या मार्किंग सिस्टमान ताका 7 सकयल जर मार्क्स पडले जाल्यार तेजें प्रमोशनूय जावचें ना. तेंय करपाक आतां आनीक दया माया करचो ना. दीस इज अ हाय टायम. तांकां हांवें पयरूय विचारलां जाल्यार ती PWDच्या मिटिंगेंतले फाल्यां सकाळीं खंयसर व्हायरली गेले न्ही जाल्यार म्हाका चिंता ना. एखाद्या खड्ड्यात पडून जेन्ना म्हजो गोंयकार एक्सिडेंटान डेथ जाता तेन्ना म्हाका हाय जाता, म्हाका दुखता. हांवें तांकां तेंय विचारलां एखाद्या खड्ड्यात पडून जर चुकून तुमच्या फॅमिली मेंबरा पैकी जर कितें जालें आसा जाल्यार तुमकां दुखचें ना काय म्हणून. म्हाका दुखता. आनी खड्ड्यात पडून जाल्यार ती दॅट इज आवर फॉल्ट म्हणून हांवें सांगलां ताका फाल्यां सकाळीं रस्त्या वयल्या खड्ड्यान पडून जर कोणाचो एक्सिडेंट जालो जाल्यार तुमी जबाबदार आसतले म्हणून. रुटीनली म्हणजे फक्त आपलें ऑफिस आनी फायल हेज्या पलीकडे जेची प्रत्येकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, प्रत्येकाची ड्युटी आसा. एनक्रोचमेंट कोण करता आसत जाल्यार दिसता तुमकां, दोंगर पोखरता कोण दोंगर फोडटा थंयसर इल्लिगल हे करीत आसा, दोंगर कापणी करीत आसत जाल्यार ती पळोवपाची कोणी? म्हणजे मुख्यमंत्र्याक दिसतलें, मंत्र्याक दिसतलें आनी मंत्री तेन्ना हे घेतलो. म्हाका सांग ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जर आसत जाल्यार गांवांत आसलेल्या तलाट्याची आसा. एब्सोल्युटली. PIक दिसलो जाल्यार PIनी तेजेर एक्ट जावचे. हे जेन्ना म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंटाक दिसता अरे बाबा हय हे काम जर करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता बरीचशी कामां जी आसा ती स्ट्रीमलायन जावपाक शकता. आमी ऑलरेडी VRS काडल्या आनी VRS अशा लोकांनी घेवन घरा वयचे. म्हाजें तर सरळ म्हणणें आहा जेका कामाचो इंट्रस्ट ना त्यांनी VRS घेवन घरा वचप योग्य आसा, जेणे करून न्यू यंग ब्लड हे जर गव्हर्मेंटात आयले आनी तेय बी आतां थ्रू स्टाफ सिलेक्शन जर आयले आसत जाल्यार दे वील बी द व्हेरी मच कॉम्पिटंट आनी काम करपा खातीर तत्पर आसतले, कारण बरो मॅन पॉवर जो ह्युमन रिसोर्स जो आहा पळय न्ही तो येतलो.